शुक्रारा महापौर म्हणून वेंचून आयिल्ल्या घनश्याम शिरोडकाराचेर भाजपाच्या 15 नगरसेवकांनी अविश्वास प्रस्ताव हाडपाचो यत्न चलयला. महापौर म्हूण पदाचो ताबो घेतल्या उपरांत दुसऱ्याच दिसा सोनसड्यार प्रकल्पाक भेट दिवन शिरोडकारान परिस्थितीचो नियाळ घेतलो. ह्या वेळार पत्रकारांनी विचारिल्ल्या अविश्वास थारावाचेर घनश्याम सांगता, तांणी आपल्याचेर अविश्वास हाडलो जाल्यार तांकां मडगांवकारांक जाप दिवची पडटली. हांव कामात कमी पडिल्लो जाल्यार वेगळी गजाल आसा. हांवें अजून काम करपाक सुरवात लेगीत करूंक ना आनी अविश्वास प्रस्ताव हाडटात, असो प्रश्न ताणें विचारलो. म्हाका 15 नगरसेवकांनी वेंचून हाडला. पालिकेच्या राजकारणात पक्षीय राजकारणाक सुवात ना, अशें ताचें म्हणणें. कित्याक नो कॉन्फिडन्स हाडटा तें तांकां लोकांक सांगचें पडटलें. काम करतगर तो फेलियर जालो जाल्यार नो कॉन्फिडन्स हाडप न्ही. कामूच सुरू केलें ना हांवें आनी म्हजेर जर नो कॉन्फिडन्स हाडटा तर तांकां उत्तर दिवचें पडटलें, हांवें न्ही. पार्टी पॉलिटिक्स, पार्टी पॉलिटिक्स सांगना, कळ्ळें न्ही? हें कोण हाडटा तूं म्हणटा तशें म्हाका कांय खबर ना. बीजेपीचे लोक हाडटा म्हणून ते कित्याक हाडटा हांव नकळो. They have to reply to the people. लोक भानगडी करून येवना. हांव लोकशाहींतल्यान निवडून आयला. लोकशाहींतल्यान निवडून आयिल्ल्या लोकांक हे देवळांनी व्हरून हातान नाल्ल दितात आनी शपथ घे म्हणटात, हें म्हाका कांय कळना. 25 25 सगळ्यांनी मतां पळयलेलीं आसा. आतां तेजे भितरल्यान जर थोड्यांक जर म्हाजी कामाची पद्दत जर बरी दिसली म्हणटा, फुडें हांव बरें करतलो अशें जर दिसता, त्या लोकांनी मतदान केलां आसतलें. चान्स दिवपाक जाय, बाबा हांव करता काय ना तें पळोवपाचें. बेटर पार्टी पॉलिटिक्स सांगलो ना. This is autonomous body.